नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. 3 राष्ट्रांच्या भोंवडेच्या पयल्या पावड्यार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सायप्रसांत पावले. लार्नाका आंतरराष्ट्रीय विमानतळार सायप्रसाचे राष्ट्राध्यक्ष निकोस क्रिस्टोड्युलिडीस हाणें तांकां येवकार दिलो. लेमेसोसांत दोनूय फुडाऱ्यांकडेन भारतीय आनी सायप्रस उद्देजक वेवसायिकांची गोलमेज बसका जातली. लेमेसोसांत भारतीय समाज आनी सायप्रस भोस प्रधानमंत्री मोदी हांकां येवकार दिवपाक वाट पळयता. विद्यार्थी, वेवसायीक आनी भारतीय डायस्पोराचे वांगडी हे भेटेक दोनूय राष्ट्रां मदल्या वाडट्या इश्टागतीचो एक म्हत्वाचो खीण म्हणून पळयतात. फाल्यां प्रधानमंत्री मोदी निकोसियान राष्ट्राध्यक्ष क्रिस्टोड्युलिडीस हांचे कडेन औपचारीक द्विपक्षीय उलोवणी करतले. वेपार, गुंतवणूक, शिक्षण, डिजिटल सहकार, प्रादेशीक सुरक्षा अशा मुखेल वाठारांनी चर्चा करपाची अपेक्षा आसा. भारत युरोपीय संघाची भागीदारी, भारत मध्य उदेंत युरोप अर्थीक मार्ग सह व्यापक आंतरराष्ट्रीय घडामोडी विशीं फुडाऱ्यांनी मतांचो आदान प्रदान करपाची शक्यताय आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज सकाळीं दौऱ्यार वतना म्हटलां की सायप्रस, कॅनडा आनी क्रोएशियाचो तांचो त्रिदेशीय दौरो म्हळ्यार सीमापार आतंकवादा आडच्या झुजांत भारताक दिल्ल्या फाटबळा बद्दल भागीदारी देशांचे उपकार मानपा खातीर आनी सगळ्या प्रकारच्या आतंकवादाचो फुडो करपा खातीर संवसारीक तेंको वाडोवपाची एक संद आसा. महाराष्ट्रांत पुणे लागसारच्या मावल तालुक्यांत आयज इंद्रायणी न्हंयचेर आशिल्लो पोरनो पूल कोसळ्ळो. सुमार 25 ते 30 पर्यटक हे न्हंयत बुडिल्ल्याचो भंय आसा. तालेगांव दाभाडे शारा लागसार आशिल्ल्या कुंडमाला ह्या नामनेच्या पर्यटन थळार ही घडणूक घडली. आयतार आशिल्ल्यान ह्या वाठारांत व्हडा प्रमाणांत पर्यटकांची गर्दी आशिल्ली. तातूंतले कांय जाण पुलाचेर उबे आसतना अचकीत तो कोसळ्ळो आनी जायते जाण सरळ उदकांत पडले. मावल वाठारांत फाटल्या 2 दिसां सावन व्हडा प्रमाणांत पावस पडटा. थळावे प्रशासन, उजो पालोवपी दळ आनी राष्ट्रीय आपत्ती प्रतिसाद दळ थंय धांवून आयल्यात आनी सध्या परिस्थिती नियंत्रणांत हाडपा खातीर बचाव कार्यावळ सुरू आसा. उत्तराखंडांतल्या केदारनाथ देवळा लागसार आयज सकाळीं हेलिकॉप्टर अपघातांत 7 जाणांक मरण आयिल्ल्याची चवकशी विमान अपघात तपास ब्युरो करतले. हेलिकॉप्टर केदारनाथ सावन गुप्त काशीच्या मार्गान 6 प्रवाशी आनी 1 खलाशी घेवन वताले. नागरी विमानन महासंचालनालयान सांगलां की आयज सकाळीं 5:19 श्री केदारनाथ कडल्यान गुप्त राशी खातीर हेलिकॉप्टरान उड्डाण केलें. उपरांत गौरीकुंड लागसार अपघात जालो. खबरदारीचो उपाय म्हूण DGCAन पयलीं 4 धामांक हेलिकॉप्टरांतल्यान वचपाची येरादारी उणी केल्या. गुजरातांतल्या अहमदाबाद विमान अपघातांत आतांमेरेन वट्ट 32 DNA नमुने जुळल्यात आनी 14 कुडी तांच्या कुटुंबा कडेन दिल्यात. नागरी हॉस्पिटलाचे अतिरिक्त अधीक्षक डॉ. रजनीश पटेल हांणी सांगलां की 4 अहमदाबाद, 2 वडोदरा, 1 खेडा, 1 अरवल्ली, 1 बोटाड, 4 मेहसाणा आनी 1 उदयपूर हांगचे लोक आसात. DNA नमुने जुळल्यात तांच्यो कुडी तांच्या कुटुंबा कडेन दिवपाचें काम सुरू आसा. आदले मुखेलमंत्री विजय रुपाणी हांच्या DNAची जुळवणी जाल्या. राज्याचे घरमंत्री हर्ष संघवीन ही म्हायती दिली. आयज सकाळीं 11 वरांचेर आदले मुखेलमंत्री विजय रुपाणी हांच्या DNAची जुळवणी केल्ल्याचें तांणी सांगलें. विज्ञान आनी तंत्रज्ञान मंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी आयज नवोन्मेश आनी संशोधन सुलभतेक चालना दिवपा खातीर धोरणात्मक सुदारणांची घोशणा केली, जाका लागून देशभरांतले नवोन्मेशक, संशोधक, विद्वान, शास्त्रज्ञ आनी संस्थांक आदार मेळ्ळा. आयज नवी दिल्लींत पत्रकारां कडेन उलयतना डॉ. सिंग हांणी म्हटलां की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या वैयक्तीक वांटो आनी फाटबळा खातीर हो अभूतपूर्व निर्णय घेवप शक्य जाला. ऑपरेशन सिंदूर दरम्यान नागरिकांनी लश्कराचे मनोबळ वाडोवपाक दिल्ले फाटबळ आनी केल्ल्या कौतुका बद्दल भारतीय लश्करान नागरिकांचे उपकार मानल्यात. सोशल मिडियाच्या पोस्टांत भारतीय लश्करान म्हटलां की तांकां लोकांकडल्यान पत्रांचो एक हृदयस्पर्शी संग्रह मेळ्ळा. तातूंतलीं उतरां म्हळ्यार अभिमान, लश्कराक उर्बा दिवपी शौर्याच्या चिरस्थायी भावनेचे प्रतिध्वनी आसा. भारतीय लश्करान आश्वासन दिलां की ते सदांच सन्मान आनी समर्पणान देशाची सेवा करतले. राष्ट्रीय भूस्थानीक ज्ञान आधारीत नागरी वस्ती भू सर्वेक्षण म्हळ्यार नक्षा क्षमता बांदणी कार्यावळीच्या दुसऱ्या पावड्यावयल्या दुसऱ्या गटान
उक्तावण फाल्यां जातलें. ह्या प्रशिक्षण कार्यावळी खाला 128 शहरी थळाव्यो संस्था म्हळ्यार ULB पातळी आनी जिल्लो अधिकाऱ्यांची नेमणूक केल्या. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. नमस्कार.